हरे कृष्ण. सगळ्यांचं योगदान बेस्ताच्या संदर्भात आज आम्ही खूप दिसांनी मेळटा परतून आणि आमचो ह्या आठवड्याचो टॉपिक आम्ही घेतला कृष्णा हो एकूच देव काय म्हणून. हो खरें म्हणजे सगळ्यांचे प्रश्न असतात कारण आम्ही इस्कॉनान तर चड फोकस करतात कृष्णाचेरच आणि कृष्णापासूनच सगळी उत्पत्ती जाल्या, कृष्णापासूनच सगळें जाला. कृष्णा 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 मागीर असो जनरल सगळ्यांक लोकांक प्रश्न पडटा की स्वता म्हाज्या तकल्यांनी असो प्रश्न आसलो जेन्ना हांवें पयलोच हांव कृष्ण भवनांतलो संघान गेल्लो पणजे कला अकादमीत तर फक्त कृष्णाचेच उलयता आनी म्हणटा बाबा आमचो गणपती गणेश आसा, श्री गणेश आसा, सरस्वती आसा, पार्वती आसा, शंकर आसा, असे कितलेच देव आसा, तुम्ही हेजेर कित्याक उलयनात. हांवें तिका समजून प्रश्न केलो तेचो कला अकादमीत. तर तेंच्यांनी सांगलें म्हाका पूण त्या तरी आसतना म्हाका सजमना जालें म्हाका कित्याक म्हाजें ज्ञान आसलें पळय तें खूब कमी आसलें आनी अजूनय कमी आसात नो डावट, आतां सुद्दां कमी आसात पूण तेन्नाच्या पेक्षा मातशें बरें आसा. कारण तेणी म्हाका सांगलें की जो भगवंत आसा पळय तेजे अवतार आसतात आनी तेज्या पासून ते अवतार घेतात आनी तेंच्या पासून आनी अवतार आसा, आनी अवतार म्हणजे देव आसात. देव आसा पळय ते सगळे देव भगवंताचेच पार्ट तेणी तांकां तयार केल्या. देवाक सगळ्या शक्ती कोण दिता? भगवान दिता. आनी आमी कितें करतात, आमी चडशे वेळ देवा कडेन प्रार्थना करतात, भगवंता कडेन वचना. कित्याक देवा कडेन प्रार्थना करीत जाल्यार आमची देव फास्ट प्रार्थना आयकता आनी देव आमच्या भक्तीचेर खरोच प्रसन्न जाल्यार देव देवी जाल्यार आमकां आशिर्वाद दिता. म्हणटकूच देव आमकां आशिर्वाद दिता. देवाक खंयची ताकद, खंयची शक्ती? देवाक शक्ती शेवट दिता भगवान कृष्ण. म्हणजे हे जशें हांवें फुडें जशें कोर्स केले आनी स्टडी केली तेणी सांगलें म्हाका फक्त भगवद्गीता वाच, हितून तुका सगळें स्पश्ट कळण येतलें की शक्ती कशी येता, खंयच्यान येता, शक्ती म्हणजे कितें, देव म्हणजे कितें, लक्ष्मी म्हणजे कितें, विष्णू म्हणजे कितें, तें सगळें कळटा. म्हणटकूच तें पयलीं स्टार्टींग कळना. आमी मातशें तेजेर एक थोडो उजवाड घालुया की कृष्णाक आमी भगवान अशें कित्याक संबोधीत करतात. सांगपाचें म्हणल्यार आमी जे कितें उलयता तें शास्त्रा प्रमाणे उलया, कित्याक आमकां सपोर्ट आसा शास्त्राच्या भायर आमचें उलोवप आसना. कृष्णा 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 अशें आमी फक्त कृष्णाचेंच नांव घेतात. शिला प्रभुपादाक कोणी भायर विचारलें की तुमी बाबा कृष्णा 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 म्हणटात, सगळोच कृष्णा कृष्णा आनी कृष्ण समजना संवसारांत, मागीर तुमी कितें करतले? तेणी सांगलें कृष्ण ना संवसारांत जाल्यार आमकां कांय फरक ना. आमी फक्त बरें प्रसाद खाल्लो आयुश्यभर, कीर्तन केलें, प्रवचन केलें, आमकां काय हरकत ना. पूण तूं जो विचारतलो मनीस, तूं समज तुका कळ्ळें तुवें आयुश्यांत कांयच भक्ती करूंक ना भगवंताची कृष्णाची आनी तुका आयुश्यांत कळ्ळें मरल्या उपरांत की कृष्णा लोक आसात आनी कृष्ण आसा, मागीर तूं कितें करतलें? सांगपाचें म्हणटा आमी कृष्णा ना अशें जाल्यार आमकां काय आमी करूंक जाय तें केलें, आमचें कर्तव्य केलें आमी. पूण जरी तर तुवें तुजें कर्तव्य करूंक ना, कृष्ण ना म्हणून तूं मेल्या उपरांत कितें करतलें? असो प्रश्न आसता. म्हणटकूच आमकां जिवनांत कमीत कमी टायम आसा. आमकां दिसता आमचे कडेन खूब वर्सां उरल्या जिवनाची, पूण कोणाकूच खबर ना आमची निमणो टायम आमचो केन्ना येतलो पळय तो. म्हणटकूच आमी जाता तितले बेगीन भक्ती करपाक स्टार्ट करपाक जाय. कित्याक सतयुगांत जी भगवंताक प्रसन्न करपाची जी विधी आसली पळय ती वेगळी आसली. ती यज्ञ करपाची आसली, तप करपाची आसली आनी ती 1 आनी 2 हजारांनी वर्सां, जितली हजारांनी वर्सां तूं तप करता तितलोच बेस. ते आतां आमकां एक दिसाक पासून तप करप म्हणजे एक एकादशी पाळन करप म्हणजे पासून खूब मुश्कील पडटा. तशेंच द्वापार युगांत, तशेंच त्रेता युगांत
तप करपाची मातशी कमी जाली. मागीर विग्रहांची पुजा करपाक स्टार्ट करूंक लागले. मागीर अशी करून करून द्वापार युग म्हटल्यार सारकी कमी जाली आनी कलियुग म्हटल्यार सारकीच कमी जाली. कलियुगांत कितें आसा, युग धर्म आसा. हो चैतन्य महाप्रभून आमकां सांगला युग धर्म. युग धर्म म्हणजे आता त्रेता युगात कितें आसलें, यज्ञ करपाचें आसलें. तर यज्ञ करपाक खूब सामग्री लागताली, खूब कितें लागतालें, खूब चड सांगपाक येना. पूण हें आतां कलियुगांत संभव ना. कलियुगांत आमकां सामको सोंपान सोंपो उपाय दिल्या चैतन्य महाप्रभू. म्हटल्यार भगवंताच्या नावाचो जप करप. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. म्हणटकूच हांव सगळ्यांक तुजे कडेन मागता तुम्ही भगवंताच्या नावाचो जप करात. हरे म्हटल्यार राधा राणी, कृष्णा म्हटल्यार सर्व आपल्या शिकवण आसा, राम म्हटल्यार हांवें तुमकां परतून सांगपाची गरज ना, भगवंताचीच नांवां आसा. ही मंत्र दिल्लो आसा हे कलियुगाक. हेचो युग धर्म. भगवंताच्या नावाचो जप करप. भगवंताक आपोआप आमच्या जिवनात एका दिसान तुमकां दिसना की कांय जायना. हितून चमत्कार कांय जावचो ना, तुमकां जादू कांय दिसना. हो चमत्कार जातलो तुमच्या भितरूच तुमकां दिसून येतलो थोड्या टायमा भितर. म्हणटकूच हांव तुमचे कडेन मागता तुमी स्टार्ट करपाक जाय बेगींतल्या बेगीन. जशे आमचे ग्रंथान म्हणटा ब्रह्मा जे आसा, ब्रह्माजी देवता हे क्रिएटर, तेंच्यांनी सगळी सृष्टीचें निर्माण केलां. पूण हे सेकंडरी क्रिएटर, सेकंड हेंकां हें काम कोण दिलां, हें कार्य करपाक कोण दिलां, कृष्णान दिलां. हें तूं क्रिएट कर. ही कार्य सगळें पयलीं क्रिएट करपाक जाय. आनी हें ब्रह्मान कृष्णाच्या आदेशा प्रमाणे संवसाराचो उत्पत्ती केल्या. जशे ब्रह्म संहितान ब्रह्मा म्हणटा 5व्या अध्यायान की ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिर आदि गोविंद सर्व कारण कारणम. हे ब्रह्माजी ब्रह्म संहितान म्हणटा 5व्या अध्यायान. हेजो अर्थ कितें ब्रह्माजी सांगता. कृष्णा जो गोविंद म्हणटात, जाका गोविंद म्हणटात, हो सुपरसोल म्हणजे परमात्मा. आणि हे सदांच ब्लिसफुल म्हणजे कितें म्हणटात की सारखे ब्रायट असतात. म्हणजे केन्नाच कमी पडना हेची शक्ती ब्रायटनेसाक. हेंची जी शरीर आसा पळय हें स्पिरिच्युअल शरीर म्हणजे आध्यात्मिक शरीर. आणि हे जे आसा पळय हे हेंच्या पासून सगळे तयार जाला. सगळे देव देवता जे कितें आसा संवसारांत पळय तितले हेंच्या पासून तयार जाला. तेंच्या फुडें आनी पयलीं आनी कोण ना. तांकां कोणी ते भशेन येयले हें ना. तेका आनी तो प्रश्न ना. तेंच्या पासून सगळें कितें घडोवंक जाय तें घडटा. हें कोण सांगता, ब्रह्म सांगता, ब्रह्म संहिता. दुसरें मागीर जशे श्री रामचंद्र अवतार घेता, रामचंद्रान त्रेता युगान मर्यादा पुरुषोत्तम म्हणून. राम मर्यादा पुरुषोत्तम म्हणजे तेंचे कार्य कितें आसलें, मर्यादा स्थापीत करपाक संवसारात. सगळ्यांक कळपाक मर्यादा मनशाची मर्यादा कशी आसता. मर्यादा आपल्याची सोडूंक जायना. तूं कितलेय कठीण तुजो टायम येयलो तुज्या फुडल्यान, कितलोय टायम येयलो, कठीण टायम येयलो, कितलोय त्रास जाले, पूण आपणाची मर्यादा पळय आसा पळय ती सोडूंक जायना. ही मर्यादा स्थापीत करपाक श्री रामचंद्र प्रगट जाल्ले. आनी जशें सांगलां तुमकां कलियुगान आमचो धर्म आसा जप करपाचो. जशें पुराणान सांगला, जशें शास्त्रान सांगला की रावण जे आसले, रावण तेणीच्यांनी अशें वर मागलेलो ब्रह्माजी कडच्यान की आपणाक कोणूच देव, असुर, जनावर, शस्त्र कोणूच मारूंक जायना.
कोणाच्या पण ऍक्च्युली त्यांचे उद्देश कितें आसलो आपणाक संवसारांतून आनी मरण नाका म्हणजे इमॉर्टल इंग्लिशीन आमी म्हणटा इमॉर्टलिटी म्हणजे आपणाक मरण नाका म्हणजे ह्या संवसारांत कितें आसा असली प्रवृत्तीचे मनीस आसता पळय तांकां संवसारांत आयुष्यभर संवसारांतूच रावपाक जाय ह्यो संवसार सोडून फुडें आनी वचपाक नाका तांकां पूण जे भक्त आसता पळय ते कितें करतात भगवंताक म्हणटा आपणाचो बेगींतल्या बेगीन उगडास कर आनी आपणाक तुज्या धामाक व्हर म्हणटा भगवंताक म्हणटा सदांच आपणाचो उगडास कर आपणाक व्हर तुज्या धामाक पूण असली प्रवृत्तीचे लोक आसतात ते फक्त भोग करूंक शकतात संवसारांत आनी कांय ना तो जावं खावन जेवन ऐश्वर्यान रावन आनी परिस्थिती वांगडा संग करून आनी अशें हे सगळे भोग करूंक शकता पण असुरी प्रवृत्तीचे लोक आसता पळय ते आनी भक्त आसतात पळय ते म्हणटात आमकां भक्त म्हणटात आमकां ईश्वराची भगवंताची सेवा करपाक भगवत धामाक वचपाक जाय ते म्हणटात आपणाचो उगडास कर देवाक सांगपाक जशे कृष्णा प्रगट जाले द्वापार युगांत कृष्णा प्रगट जाले तेन्ना तेंचे कडेन 16 कला आसल्यो 16 कला जशे राम प्रगट जाल्ले तेन्ना तांकां तेंचे कडेन 14 कला आसल्यो रामा कडेन श्री रामचंद्रा कडेन 14 कला घेवन म्हणजे ती सगळी शक्ती आपणाची घेवन येना ह्या संवसारांत जेन्ना तेंचे कार्य जे आसता करपाचें आसता त्या कार्याक जितली शक्ती लागता पळय तितलीच शक्ती घेवन येतात पळय जेन्ना कृष्णाचे अवतरण जालें संवसारांत तेंच्यांनी 16 कला घेवन तेंचे अवतरण जालें तेंचे उद्देश कितें आसलो धर्म जो कमी कमी जायत वता संवसारांत आनी अधर्म चडत आसलो एक तो परतून तांकां धर्म स्थापीत करपाक जाय आसलो त्या कौरवांनी इतली अधर्म स्प्रेड केल्लो अख्ख्या संवसारांत आनी तो परतून समाप्त करपाक जाय आसलो तांकां आनी धर्माची रिस्टॅब्लिश करपाक जाय आसलो धर्म रिस्टॅब्लिश हो मुख्य कारण आसलें आता कृष्णाचे अशे कितें कला आसल्यो कितें कला घेवन येयले कृष्णाचो एक व्हडली अस्त्र आसलें तेजे कडेन ते जाय तेन्ना आपणाक आपयताले मागयताले आपलं आव्हान करताले ते सुदर्शन ह्या युगांत तेणी तेजे एक आसलें सुदर्शन ते टायम स्टॉप करूंक शकताले तेंच्यांनी महाभारत स्टार्ट जावच्या पयलीं कुरुक्षेत्रांत टायम स्टॉप केल्लो जेन्ना तेंच्यांनी भगवद्गीता अर्जुनाक सांगल्या तेन्ना टायम स्टॉप केल्लो तेंच्यांनी आनी ही सगळी कला घेवन येयल्ले ते टायम स्टॉप करपाक मागीर सुदर्शन जाय तेन्ना आपोवपाक मागीर तशीच ते जाय तेन्ना मायादेवीक आदेश दिताले कितें करपाक जाय जाल्यार कोणाचे मायंड चेंज करपाक जाय कोणाच्या तोंडांच्यान कितें उतरां भायर काडपाक जाय ही सगळ्यो कला घेवन येयल्ले ते इतली पासून आसले तेंचे इतली पासून तेंचे कडेन त्या टायमार ही शक्ती घेवन येयले ते म्हणजे तेंचे कितें म्हणटात तेका कला घेवन येयले की ते आपणाचे विश्वरूप कृष्ण आपणाचे विश्वरूप दाखोवंक शकताले आनी तेंच्यांनी दाखयलें कुरुक्षेत्रांत वचून आपणाचे विश्वरूप तर सांगपाचें म्हटल्यार तेंच्यांनी हेजेर फोकस कितें केल्लो फोकस कितें आसलो तेंचो एक तर धर्म स्टॅब्लिश करपाक आनी दुसरें म्हटल्यार आमकां आमचें कार्य कितें मनुष्य जिवनांत आमचें कर्तव्य कितें आमकां ह्या जीवन जाल्या उपरांत खंय वचपाक जाय हें तेंच्यांनी भगवद्गीतान सांगलां आमी खंय वचपाक जाय हें आमचें फायनल डेस्टिनेशन न्हू आमी हांगाच्यान भायर सरपाक जाय आनी बरे भाशेन भगवत धामाक परतून वचपाक जाय आनी खंयचर न्हू स्वर्गार न्हू आमी चिंतता आमकां स्वर्गार वचपाचें आमचें मिशन आसपाक जायना स्वर्ग अशें स्वर्गार तर आमी गेले स्वर्गार वचपाक खूब डिफिकल्ट पूण स्वर्गार समज पावले सुद्दां जाल्यार जितली पुण्यायी आमी ह्या जिवनांत जे केल्या पळय तितलें सुख आमकां स्वर्गार मेळटलें पूण स्वर्गार अशें आसा थंय तूं भक्ती करूंक शकना थंय इतलें तुका इतलें एन्जॉयमेंट करपाक इतलें हें आसा संतुष्टी जाता मनाची संतुष्टी जाता पळय तितलें इतलें कितेंच तुका त्रास ना सगळें स्मूथ सारकें स्वर्गार पूण तुका उगडास वचून येना भक्ती करपाक म्हणटूच हो जमनीचेर आमी आसा पळय हे जिवनांत आमी भक्ती जाता तितली बेस करूंक शकता आनी स्वर्गार अशें आसा
जितली तूं हांगा पुण्याई करतलें, जितलें तूं हांगा भक्ती न्हू जितली तूं शुभ काम करतलें तितली तुका स्वर्गात तेजो फायदो जातलो. पूण कितें हो जेन्ना तुजो फायदो घेवन जालो, जितली तुवें हांगासर बरें कार्य केलें तें सगळें तुका फळ स्वर्गात मेळटलें, मागीर परतून तुका जल्म घेवन हांगाच येवचो पडटलो. हेका स्टॉप ना. ही सायकल परतून यो, परतून कार्य करना, परतून स्वर्गार वच, परतून सकयल यो, परतून ही सायकल. पूण आमचो उद्देश कितें आसपाक जाय, आमकां स्वर्गूय नाका आनी परतून जल्मय नाका, आमकां डायरेक्ट भगवत धामाक वचपाक जाय. आनी आमचे जे रिलेशन्स जे आसा, आवय बापूय भुरगीं बाळां ही सगळीं आमची, हे शरीर आमी जे मेरेन आमचें शरीर आसा तो मेरेन आमचे हे सगळे रिलेशन्स बी आसा. कित्याक आमी म्हणटात आमी एकटो येवंक जाय, एकटो वचोंक जाय. आमी एक दीस ना एक दीस आमकां वचपाक जाय, सगळ्यांक वचपाक जाय. हेका कोणाकूच चुकोवंक ना. देवाक सुद्दां अवतार घेतला ना जाल्यार केन्ना तरी अवतार सोदोवचो पडटा ताचो आनी वयचो पडटा. हें एक व्हडलें सत्य. म्हणून आमी सदांच प्रिपेर्ड आसपाक जाय की भगवंता कडेन केन्ना वयतले आनी कशें वयतले तें चड इम्पॉर्टंट. म्हत्वाची गोष्ट म्हणजे आमी कशें वयतले. कशें वयतले म्हणजे तुका हजारांनी लाखांनी वर्सां तप करप आनी व्हडले यज्ञ करप आनी कितें ना. भगवंताच्या नांवाचो जप करप, भगवंताची सेवा करप, भगवंताच्या भक्तांची सेवा करप, विग्रहांची सेवा करप, एकादशी पालन करप. हांव सांगता तितलें एका दिसान जायना, पूण स्लोली जाता. कित्याक सगळें थोडो टायम लागता. एकाच दिसान आमी सगळें एब्झॉर्ब करूंक शकना की इतले सगळे चेंजीस करूंक शकना. थोडे करून जाता. म्हणून आमी स्टार्ट करपाक जाय भगवंताची फक्त नांवाचो जप करपाक. जरी तर आमी सिरियसली भगवंताच्या नांवाचो, कृष्णाच्या नांवाचो जप करीत सगळें ऑटोमॅटीक जाग्यार पडटा, ही गॅरंटी. आता पद्मपुराणांत 6 वर्सांत अशें म्हटलां, पद्मपुराणांत महादेव सांगता पार्वतीक. आता हांवें तुका ब्रह्माजीचें सांगलें, आता महादेव सांगता पार्वतीक आराधना करता जाल्यार तुवें विष्णूची करपाक जाय, कृष्णाची करपाक जाय. हें कोण सांगता? शंकर शिवशंकर सांगता पार्वती. सगळ्यांत फर्स्ट आराधना विष्णूची करपाक जाय आनी हें बरयल्लें आसा पद्मपुराणांत. खंयच्याय युगान विष्णूची जाल्यार कृष्णाची आराधना पयली करपाक जाय आनी ती सगळ्यांत उंच हायस्ट. विष्णूची आराधना करप सगळ्यांत उंच. आता भगवद्गीतेन कितें बरयलां? भगवद्गीता 7:17. हे धनंजया, मुझसे श्रेष्ठ कोई सत्य नहीं है. कृष्ण सांगता, जिस प्रकार मोती धागे में गुंथे रहते हैं उसी प्रकार सब मुझ पर ही आश्रित है. कृष्ण सांगता, हे धनंजया, धनंजय कोणाक म्हणतात? कृष्ण अर्जुनाक. मुझसे श्रेष्ठ कोई नहीं है, जिस प्रकार मोती धागे में गुंथे रहते हैं उसी प्रकार सब कुछ मुझ पर ही आश्रित है. जसे धाग्यान सगळे मोती गुंतलेले असतात तसेच सगळे म्हाजेवर आसा म्हणटात. हांव एक धागो म्हाजेवर सगळे गुंतलेले आसात. हे कृष्ण सांगतात भगवद्गीतेन. ते भाशेन भगवद्गीतेन अशें तुमी वाचच्यात खूब कडेन कृष्ण सांगता आपुणूच भगवान आपणाची पुरे आनीय सांगता फुडें. धनंजय सांगता, हांव फायनल ट्रूथ, म्हाज्या उनान म्हणजे सत्य आनी कांय ना. आनी अशें हे भाशेन तिनूय देव आसा पळय, ब्रह्मा विष्णू महेश. कृष्णा भगवद्गीतेन सांगता, ब्रह्माजी सांगता आनी शिवशंकरूय सांगता की कृष्ण श्रेष्ठ म्हणून. आता भगवान म्हणजे कोण? भगवान देव जालो. आता भगवान म्हणजे कोण? भग हेजो अर्थ कितें? भग हेजो अर्थ ज्या ऐश्वर्य, जी ऐश्वर्य आसा पळय ताका भग म्हणटा.
म्हणटा वान म्हणजे जेजे कडेन आसा ऐश्वर्या सगळी जेजे कडेन आसा सगळी ऐश्वर्या तो भगवान. आता हितून सांगलेले आसा स ऐश्वर्या जेजे कडेन फूल आसा तो भगवान, ताका आमी भगवान म्हणूंक शकता. आता स ऐश्वर्या कितें कितें? धन, जेजे कडेन संपूर्ण धन आसा, जेजे कडेन एक ऐश्वर्य जेजे कडेन संपूर्ण धन आसता पळय तो. दुसरो जेजे कडेन दुसरो ऐश्वर्य जेजे कडेन सगळी शक्ती आसा. अशें कितेंच ना ते करूंक शकना, तेजे कडेन सगळी शक्ती आसा. यश, जो हितूनच यश तितून कसल्याच कार्यात यश येयना अशें ना, सगळ्यांनूच यशस्वी. मागीर सौंदर्य, जे सगळ्यांपेक्षा सुंदर म्हणटा तेजे पेक्षा सुंदर आसता पळय ते. आनी ज्ञान, जेजे कडेन सगळ्या संवसाराचे भायल्या संवसाराचे कितें ना म्हणून ना, तेजे तकलेर खबर ना म्हणून ना, सगळें ज्ञान आसता. आनी वैराग्य, हे वैराग्यान तेंचे कोणूच तुलना करूंक जायना, कितले लेवलार. हे भगवान, ही सगळी ऐश्वर्या, ही सगळी तेंच्या ऐश्वर्य तेंच्या आसपाक जाय तेंचे कडेन, ताका आमी भगवान मानूंक शकता. ही सगळी ऐश्वर्या आसता ताका भगवान मानूंक शकता आमी. आता असीमित संपत्ती म्हणजे कितें? जे तुमकां सांगला धन, असीमित संपत्ती, ताका आनी फिगर ना कितले धन पळय तें, हें आसपाक जाय तुजे कडेन. आता ह्या संवसारांत असे खूब लोक आसा करोडपती आनी अरबपती, पूण तरी सुद्धा ह्या हेजो अर्थ असो न्हू की तेंचे कडेन सगळी संपत्ती आसा. तेंचे कडेन आसा, आमी मेजूंक शकता पळय तितली संपत्ती आसा. पूण कृष्ण अशें आसा 5000 वर्सां पयलीं तेंचे कडेन 16,108 बायलो आसल्यो 5000 वर्सां पयलीं. आनी सगळ्या बायलांक लागून तेणी एक महल आसले. सगळ्या बायलांक लागून अशें न्हू की एकाच महलांत सगळीं आसली, सेपरेट महलां आसली. आनी ती महलां अशी आसली, त्या महलांचें डेकोरेशन आसलें मोतयां, डायमंड्स आनी सगळे भांगर म्हणटा कमीत कमी भांगर म्हणटा, सगळे डायमंड्स बीन असले करून डेकोरेट केल्ले आसले. आनी हें तेंचें ऐश्वर्य. मागीर ही जी वण्टी आसल्यो पळय त्यो सगळ्यो डायमंड्सांनी डेकोरेट केल्ल्यो आसल्यो. सगळ्या महलांनी गार्डन आसलें आनी तितून परिजाची झाडां फुललेलीं आसलीं. आमकां हेजे वचून आयडिया मेळटा की तेंचे कडेन धन खूब आसलें, चड. ताका आनी कावंट नाका कितले धन आसले पळय. आनी शक्ती, श्री कृष्णा कडेन शक्ती खूब चड मागली, खूब मात्रा, ताका आनी कावंट ना कितली पळय ती. जेन्ना कृष्ण 3 म्हयन्याचे आसले तेन्ना तेंच्यांनी वध केल्लो कोणाचो पुतना म्हणून एक राक्षी नासली, ताका दूध दिवपाक येता, तिणें व्रत केल्ला. ती राक्षी नासली, ती विशारी दूद आसताली, तेजो व्रत केल्लो तेन्ना 3 म्हयन्याचो आसता. म्हणजे तेंचे कडेन इतकी शक्ती आसली. जेन्ना श्री कृष्ण 7 वर्सांचे आसता पळय तेंच्यांनी गोवर्धन पर्वत आपणाच्या दाव्या हाताच्या धाकट्या ल्हान पोटाचेर व्हरलेलो 7 दिसां, ही तेंची शक्ती. मागीर असीमित यश. कृष्णान इतले सक्सेसफूल आसले, इतले तेंच्यांनी जे केल्लें ते यशस्वी जातले, तेंच्यांनी 5000 वर्सां पयलीं जे कितें केल्लें ते आयज पासून आमी लोक वाचतात, तेजेर डिस्कशन करतात, तेजेर उलयतात. आनी कोणाचेर आमी इतले कृष्णाचेर जितले उलयता, भगवद्गीतेचेर तितले उलयनात. हें हांव तुमकां सांगतलें, आख्खे सगळ्या जगाचे वयर कावंट करूंक शकता. असीमित सौंदर्य, जे तेंची सुंदरता आसा पळय, कृष्ण नांव म्हणल्यार सौंदर्य, सुंदर. तेंचे इतले सुंदर स्वता कामदेव सुद्धा नासले. कामदेव सगळ्यांत सुंदर. कृष्ण आसा पळय ते एक
कोटी सुबेश कामदेव पेक्षा सुंदर. म्हणजे कामदेव स्वतः कृष्णाक जेन्ना पळोवपाक येता ते मोहीत जातात. कामदेव सगळ्यांत श्रेष्ठ सुंदर ते मोहीत जावन जमनीर पडटा बेशुद्ध. म्हणजे इतली त्यांची सुंदरता. असीमित ज्ञान त्यांची नॉलेज. आम्ही जे कृष्ण जे आसा यांच्यानी वेद जे आसा 4 वेद हे वेद कोणाक दिले? ब्रह्माजीक दिले. कृष्णान असलेले ब्रह्माजीक वेद दिले. फुल वेद म्हणटा फुल नॉलेज. ती नॉलेज आसली तेणी ब्रह्माजीक दिली. म्हणजे आमी म्हणटात देवाक नॉलेज कोण दिता? कृष्ण दिता. मागीर कृष्णान भगवद्गीता कोणाक दिली? अर्जुनाक दिली. अर्जुनाक दिवप म्हणजे कोणाक? आमकां दिली. अर्जुना तर्फे थ्रू अर्जुन आमकां मेळ्ळी भगवद्गीता. म्हणटकूच ही नॉलेज जी आसा ती असीमित आसा तेंचे कडेन. फुल नॉलेज आसा तेंचे कडेन. असीमित वैराग्य धारण करपी असे खूप आसात. पूण कृष्णाचे वैराग्य ते असीमित. कित्याक ते ह्या मायेकाळांत ना. वैराग्य म्हणजे जेन्ना तू सगळे सोडटाय तुका मागीर तू इतल्या लेवलाचेर पावता की तुझे स्वताचे तर्पण बी आसता पळय. तुजे समाज स्वताचे फायनल रायट्स आसता ते आमी हांगा वचून घाटाचेर वचून करतात. मथुरा बी वचप करतात पळय ते तू सगळे तुजे करता. म्हणजे तू जे फायनल जे कितें करपाचें आसता पळय अस्थी बी सोडटा कितें आनी करता पळय ते सगळें तुवें केल्लें आसता. आनी मागीर तुका ह्या संवसारांत कांय ना. तू ह्या संवसारांत इतले लोक तुज्या एक रुपया बॉल्सान धरूंक जायना आपल्याला. म्हणजे तुका आनी कांयच ना. तुका भूक पासून लागली जाल्यार तुवें कोणाक वचून मागून खावपाचें ना. झाडाक कितें जालां जाल्यार मागून खावपाचें. म्हणजे तुका आनी हे संवसारांत अटॅचमेंट कांय ना. हे वैराग्य पावली धारण करप ते ह्या संवसारांत कितेंच अटॅचमेंट ना तेंकां. हेज्या पासून आमकां कळटा हे जे अटॅचमेंट्स आसा हे आमकां आसा. आमच्या फॅमिली तर्फे आमच्या पयशांच्या बाबतींत आमचें घर आमचें हें म्हाजी गाडी म्हाजो बंगलो म्हाजें घर म्हाजी बायल हें कृष्णान हितून म्हाजें कांय ना. ते हितून भायर आसा. चैतन्य महाप्रभू अशें एकदां सनातन गोस्वामीक सांगलें. चैतन्य महाप्रभू सनातन गोस्वामीक सांगलें जे मेटेरियलिस्टीक आनी स्पिरिच्युअल जे आध्यात्मीक आसा पळय आनी जे भौतीक आसा अटॅचमेंट. आध्यात्मीक अटॅचमेंट आमी करपाक जाय. आध्यात्मीक अटॅचमेंट म्हणजे आमी आमची आस्था आसपाक जाय. आमी कृष्णाचे भक्त जावपाक कृष्णाचे विष्णूचे भक्त जावपाची आमची इच्छा आसपाक जाय. हे आध्यात्मीक आमचे अटॅचमेंट आसपाक जाय. आनी भौतीक म्हणजे कितें हे जगाचे आमचे भौतीक अटॅचमेंट आसता आमच्या फॅमिली कडेन आमच्या पयशां कडेन आमच्या म्हणजे सगळे मेटेरियलिस्टीक वस्तू हेजे कडेन आमचे भौतीक अटॅचमेंट आसता. सो चैतन्य महाप्रभू कितें सांगता कृष्ण अशें म्हणटा की आमचे जे भौतीक ऐश्वर्य आसा पळय म्हणजे जे कितें आसा अटॅचमेंट्स आसा पळय हे अटॅचमेंट ऐश्वर्य कृष्णाचे हे आमी मनीस आख्ख्या संवसाराची एटम्स जे बारीकांतलो बारीक कण सगळे मेजूंक शकतात. आख्ख्या संवसाराचे आख्खी नक्षत्रां मेजूंक शकतले. आख्खे जमनीचे एटम्स सुद्दां मेजूंक शकतले. पूण कृष्णाचे जी कला आसा पळय ऑपुलन्सीस म्हणजे ऐश्वर्य आसा पळय त्यो आमी मेजूंक शकचे ना. इम्पॉसिबल. आपणाचे मेटेरियलिस्टीक आसा पळय ते मेजपाक इम्पॉसिबल. नक्षत्रां आसा तितली मेजूंक शकतली धूळ आसा तितली मेजूंक शकतले एटम्स आसा तितले मेजूंक शकतले. पूण भगवंताचे कृष्णाचे जे कितें ऐश्वर्य आसा ऑपुलन्सी मेटेरियलिस्टीक आध्यात्मीक न्हू भौतीक ही आमी मेजूंक शकता. इतले म्हणटात की इवन ब्रह्मा आनी शिवा सुद्दां हे मेजूंक शकचे ना. जे कितले तेजे मेटेरियलिस्टीक वर्ल्डान जे ऑपुलन्सीज आसा पळय ऐश्वर्य ते मेजूंक शकचे ना. आनी आध्यात्मीक तर सोडूनच दी
आध्यात्मिक ऐश्वर्य आसा पळय ते 3/4 ही जी आसा पळय भौतीक ती तेजी 1/4 आणि आध्यात्मिक आसा ती 3/4 म्हणजे 3 पटी सुबेर ही तर सोडूनच दी म्हणटा. सनातन गोस्वामी क्वेश्चन करता आपणाक कित्याक त्रास जाता, आमकां आत्मा म्हणजे आमच्या शरिरान त्रास कित्याक जाता. तर चैतन्य महाप्रभू सांगता जेन्ना आत्मा आमचो कृष्णाचो संग सोडटा, कृष्णाचो संग सोडटा आणि आपण इंडिपेंडंट रावंक शकता संवसारात, मनशाचे जीवन जगूंक शकता आनी एन्जॉय करूंक शकता. आमच्या इंद्रियांचो मोग घेवन म्हणजे आमचो इंद्रियान खूब कितें कितें जाय आसता करून संतुष्टी घेवंक शकता आमच्या जिवाक लागून. तेन्ना कितें जाता, तेन्ना माया देवी आमकां त्रास दिता. माया देवी कितें करता आमकां, केन्ना केन्ना आमकां व्हरता स्वर्गार, केन्ना केन्ना करता त्रास जाता पळय तितून त्या हेलिश कंडिशन म्हणजे त्रास पडटा पळय स्वर्ग नर्क हितून आमकां घुसपोवन दवरता. स्वर्गार व्हरता नरकान हाडटा, स्वर्गार व्हरता म्हणजे तितून ही सायकल हितून आमकां भोवडोन कितली युगाची युगां कितले 84 lakhs स्पिशीज जन्म घेवन मनशाचो जन्म घेता तरी आमकां सदमान आमकां मनशाच्या जन्मान आमकां मागीर चान्स पडला भायर सरपाची, तितून हे सायकलींच्यान भायर सरपाक चान्स पडला. पूण आमी त्रास घेयना, आमी हितून रावपाक सोदता. कित्याक माया देवीन केल्लेंच आसा तशें की हितूनसून आमी भायर सरना. पूण जेन्ना आमी हितूनसून भायर सरपाक व्हेरी इजी. ज्या दिसा आमी कृष्णाच्या पांया कडेन व्हरून वचून समर्पण करतात, आमी कृष्णाक समर्पण जातात, त्या दिसा माया देवी आमकां कांय करूंक शकना. कित्याक हेका फ्लो आसा. ज्या दिसा तूं भगवंताक समर्पण करता भगवंता कडेन की तूं आपणाचो हांव तुजो, तुवें जें सांगलां तें आपूण पायटलो, हें जें तूं समर्पण करता कृष्णा कडेन तेन्ना तुका माया देवी तुजून कांय करूंक शकना. जे अनंत शेष आसा, अनंत शेष म्हणजे कोण, बलराम, हे हजारांनी वर्सां तेका काउंट ना. त्या पासून फक्त कृष्णाची ग्लोरीज म्हणटा म्हणजे तेंचे गुण गातात कृष्णाचे, पूण तेंचे अजून सोंपोंक ना. ते हजारांनी वर्सां जाली चालू आसा. इतले हे आता जे अनंत शेष आसा पळय तेजे तकलेरूच संवसारूय आसा सांगपाचें म्हटल्यार. तर तेंचे कडेन अजून तेंचे हजारांनी मुखां आसा, मूख एक न्हू तेंचे हजारांनी मुखां आसा आनी ते हजारांनी मुखांनी ते भगवंताचे गुण गातात हजारांनी वर्सां, टायम ना तेका. इतले महानता आसा. एकदां अशें कितें जाता, हे तुमकां हांवें सांगलां आसतलें, ब्रह्मदेव आसतात पळय ते द्वारकेक चल्ले श्री कृष्णाक मेळपाक. पूण द्वारपाल आसता पळय ते ब्रह्मजीक विचारता तुमी कोण, ब्रह्मशी आपूण ब्रह्म. ते म्हणटा ब्रह्म आपूण, बरें आपूण ब्रह्मजी आयला म्हण सांग. तो सांगता कृष्णाक ब्रह्म आयल्या तुमकां मेळपाक म्हणून भायर आसा न्ही तिथे. ब्रह्मजी म्हणटा कितें, श्री कृष्ण म्हणटा कोण ब्रह्म, ब्रह्म कोण, खंयचो ब्रह्म. तर द्वारपाल म्हणटा आपणाक खबर ना खंयचो तो, आपूण विचारून येतलो. ब्रह्मजी वचून विचारता, आपण कृष्णाक सांगलें तुमी मेळपाक गेल्या म्हणून. ते विचारता खंयचो ब्रह्म काय म्हणून. मागीर ब्रह्मजी सांगता ताका आपणाक तो वळखना, कृष्ण आपणाक वळखना, आपूण एकूच आसा ब्रह्म. आपणे सर्ग सगळं तयार केला आनी सगळें जीवन तयार केलां आनी आपणाक वळखना कृष्ण. तर ताका सांग म्हणटा आपूण चार मुखी ब्रह्म आपूण येयला. तो वचून सांगता कृष्णाक चार मुखी ब्रह्म येयला. कृष्णाक कितें आसता, कृष्ण भगवान ताका कळटा देवाच्या तकलेन सुद्दां कितें चलता पळय. मग देवाक खंयचा तरी मातसो अहंकार जाला आनी ताका खबर ना, फुडली खबर ना ताका. तो जाणा आपुणूच खंयचें सगळें. तो म्हणटा बरें म्हणटा येवन हाड ताका ब्रह्म भितर हाड म्हणटा. आनी आपूण कितें करता, बाकीचे सगळे आमचो जग न्हू, आमच्या जगा पेक्षा आनी हजारांनी जग आसा, ताका लिमीट ना, काउंट ना ताका.
हे सायंटिफिकली प्रूव्हन आणि अजून चालू आसा रिसर्च तांकां सगळ्यांक आपयता तर तेच्या दरबारात कृष्णाच्या दरबारात सगळे ब्रह्मा येतात कोणाकडे 1 तकली 2 तकली 4 तकल्यो 10 तकल्यो 50 तकल्यो 1000 तकल्यो अशो इतल्या हजारांनी तकल्यांचे पासून ब्रह्मा येतात आणि ब्रह्माची आमच्या लोकांच्या ब्रह्माची थंयसर पळयतात तांकां सगळ्यांक आणि म्हणटात हें कितें काय म्हणटात आणि ते सगळे जेन्ना दंडवत प्रणाम घालतात कृष्णाक त्यांचे सगळ्यांचे मुकुट पडटात जमनी गडा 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 व्हडल्यान आवाज जाता म्हणटा आपण सलमानला म्हणटा कृष्णाक म्हणटा आपण सलमानला आपण एकलोच ब्रह्मा आसा म्हणून पूण आपणाक कांयच कळना येयलें म्हणटा की आपल्या पेक्षा आनी खूब खूब ब्रह्मा आसा म्हणटकूच इतली भगवंताची इतली आसा आमी फक्त ह्या स्वर्गाचेच आमी अजून शिकोवंक ना एका ब्रह्मान तयार केला पळय तोच शिकोवंक पावोंक ना आमी असे आनी कितले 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 कृष्णान संसार केल्ले आसा कुठल्या कांवच ना सांगपाचें म्हणटा आमी आमचे कडेन कितले पर्यंत शिकपाक दिला आमच्या गुरू भगवंतान जे भगवद्गीता सांगल्या तितलीच आमी शिकपाक जाय हेजे फुडें स्टडी करूंक गेले जाल्यार खूब आसा हें जीवन पूर्ण आमी हितून हे सगळें शिकपाकूच बसून लायलें जाल्यार कमी म्हणटकूच आमी इतल्यान लागीं हाडया आमचे प्रोग्राम आणि सोबोय आमच्या प्रोग्रामाचो हरिनाम संगीत तुमकां कितें प्रश्न आसा तुमची हरिनाम संगीताची जय नित्य गौर प्रेमानंदी लक्ष्मी नारायण की जय हरे कृष्ण